आरोशी कासावलीचे फामात थ्री किंग्स पारंपरिक फेस्त भाविकांनी कोरोनाच्या फाटभुयेर गरजेची जतनाय घेत पूण व्हडा उमेदीन मनयले. कासावली तशेंच देगेच्या वाठारांतल्या भाविकांनी ह्या फेस्ताचो लाव घेतलो. कोरोनाचो काळ सरकारी SOP पाळपाक जाय हे मतींत दवरून रेमीक सायबिणीच्या भक्तांनी गरजेची जतनाय घेत थ्री किंग्स फेस्त व्हडा उमेदीन आणि भक्तिभावान मनयले. क्रिस प्रसादाबरोबर मिसा आणि विविध संस्कृती कार्यावळी झाल्यो ज्याचो भाविकांनी शिस्तीन आणि श्रद्धेन लाव घेतलो. पळयात ते सुखदिणे देखावे. फेस्ता निमतान भाविकांची गर्दी अपेक्षितच असता, पण भाविकांक फादर जीन दाक्रूज फर्नांडीस आणि थळावो सरपंच जुझे फुर्तादोन समाजीक अंतर राखपाचे आणि कोरोनाचे फाटभुयेर योग्य ती जतनाय घेवपाचो उलो मारिल्लो. ते भायर स्वयंसेवकाचेरूच जबाबदारी दिल्ल्यो, ताका भाविकांनी योग्य ते सहकार्य दिले. ऐकात फेस्ताच्या तयारीचेर उजवाड घातला फादर फर्नांडीस आणि सरपंच फुर्तादोन. This feast is a traditional feast and which is very dear to the people staying in Kansavli, Kueli, Arosi. And it was so dear to them that, although these were pandemic times, we could not do away with the feast. And therefore we said, let us try to be very careful with this feast, keeping up with the norms. And all the SOPs we observed all through the novena and today's feast day. People had many questions. There were mixed feelings on the part of people. But we said we will try our best. And we gave them as many masses that were possible. Maybe during the novena days on the 1st of January, on the Sunday. And today on the feast day we have 8 masses in all. Till now we have finished with 6. And people have been very cooperative. We put across to the people our difficulties and people were very kind enough to understand and help us out. Our volunteers have done an excellent job to help the people observe the SOPs. People swatir aaj am ke kansavle arosi kuile kol khushal gai jodis jashe ami varsha vars ye parampara amchi fest aste बरे भाशेन आमकां ह्या वर्सा पाळपाक मेळना कित्याक पॅन्डमिका लागून. पूण आमचे पादिकार जायतो वावलो फादर जयंत देखरूज ही मांडावळ सांबाळपाक आनी SOP सांबाळपाक. सो ताका आनी एक कॉम्प्रादीचे कमिटीक हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आमकां खबर आहा हे कोरोना व्हायरसाक लागून आखो सगळो संवसार लोक आकांताक सांपडलेलो आसा. आनी आमची रेमेश सायबीण माय आमी सदांच तिका पाचारतात एक वखदांची सायबीण म्हूण. हांवें मागता हे रेमेश सायबीण माय ही पिडीक आमकां बेगीनूच वखद फावो करूं आणि आख्खी संवसारांत जर पिडा भितर सरल्या ती आमची वेली पयस करूंक येते त्या वर्सा बरे भाशेन तिची परब समारूंक हांव तिच्या लागीं मागतां. आनी एक फावट सगळ्या गांवच्या लोकांक एक खुशालकायेची आनी भेसां आनी सायबीण माय बोलयली परब आवडटा. गोवा 365 खातीर आरोशी कासावलेच्यान हिरू महाले.